हे कित्याक जाता हाजेर आमी येवया. बट अगदी सर म्हाका एक मुद्दम विचारपाक तो तुमी पालकांचो मुद्दो काडलो की पालक काडटात गाडये दितात म्हणून. हो आस्पेक्ट कितलो इम्पॉर्टंट, कारण एज पेरंट्स, कारण तुमी एक शिक्षकय बी, एज पेरंट्स आमचे कितें चुकता? खूप महत्वाचो विषय प्रमोद बाब. आम्ही मार्ग ट्रस्टान आणि खेरीतपणान गुरुनाथ बाब केळेकर हांणी ते खूप अस्वस्थ जाताले. कोणी अपघात घडलो आणि कोणी कोणाक मरण आयलें जाल्यार गोंयांतले जवळ जवळ 80,000 स्टुडंटां कडेन पावपाचो तांणी प्रयत्न केलो मार्ग ट्रस्टांतल्यान. आनीक भुरग्यां कडेन पावन भुरग्यांक हें करप, अवेर करप, भुरग्यांक शिक्षीत करप आनी तांच्या माध्यमांतल्यान पालक, तांचे शेजारी, परिवार, परिसर हांकां हें करप आनी खूब फायदो आमकां ताचो जालो. जेन्ना स्वताक एक पालक शाळेंत भुरग्याक पावपाक येतना आपले 3 भुरग्यांक आनी बरोबर शेजारच्या 2 भुरग्यांक बायकाचेर बसोवन हाडटा तेन्ना भुरग्याक कळटा की बाबा हे कायदे म्हणटा ते मोडपाचेच. सो हांगच्यान पालकत्वाची जबाबदारी सुरू जाता, पालकांच्या रिस्पॉन्सिबिलिटीची सुरवात जाता. जेन्ना पालक स्वता भुरगे सायडीक बशिल्ले कडेन कायदो मोडटा तेन्ना भुरग्याक दिसता की बाबा जर मोडटा, पप्पा जर मोडटा, मम्मी जर रूल मोडटा जाल्यार हें तशेंच आसतलें, कारण तांकां तशें शिक्षण नासता. आनी म्हणून आनी मागीर थंयच्यान जें फुडें सुरू जाता खंय तरी मागीर एक क्रेज म्हणून म्हाका बायक घेवन दी म्हणटा तो हट्ट. आनी आयचें पालकत्व भुरग्यांक जाय तें दिवप हें पालकत्व अशे तरेची एक व्याख्या जाल्या. हातूंत भितर भुरग्यांची शारिरीक क्षमताय तयार जावचे पयलीं, डिसिजन मेकिंग, क्विक डिसिजन मेकिंग हें स्कील कॅपेसिटी तयार जावचे पयलीं तांच्या हातान म्हारग्यो आनी ज्यो स्पिडी व्हेकल्स आसात त्यो तांचे कडेन बाबा पेलपाची कॅपेसिटी आसा काय ना हाचो विचार जायनासतना मागलें भुरग्यान चल तांकां हॅपी करपाक जाय म्हणून दिलें अशे तरेचें पालकत्व आयज आमकां दिश्टी पडटा, जें खूब धोक्याचें. दिलीप बाब, तो मुद्दो की एक म्हळ्यार जशें तुमी म्हळें की लायसन्सा म्हळ्यार लोडेड गन कशें म्हणून, जे तुमी आतां त्यो बायक्स म्हळ्यार लोडेड गन्स जाल्यार जशें अग्निबाबान सांगलें.